मोगाच्या टी वीक्षकांक जेजू क्रिस्ताच्या नावानं स्वागत मागता गोच्यानो पवित्र सभा ह्या विशयांत आमी फाटल्या दिसांनी फाटल्या हप्त्यांनी आमी पळयलें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें ती कोणाथान बांदून येवची आनी कोणी चलोवची आनी तातूंत कोण सांदे आमी पळयलें आजय आमी पळया मोगाच्यानो पवित्र सभेच्या विशयांत आमी पळया पवित्र सभेची बुन्याद कितें बुन्याद म्हळ्यार पवित्र सभेची बुन्याद म्हळ्यार फावंडेशन म्हणटात ताका ताच्या विशयान आमी इल्लेशें आमी समजून काडया मोगाच्यान आयच्या आमच्या मदें कोडयाळन सेवा करच्या फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्रीन सेवा करच्या पास सायबन मंथूर आमच्या मदें आसात तांकांय आस्त्रे टी व्ही तर्फेन म्हणजे आमच्या विक्षक तर्फेन स्वागत मागता फर्स्ट स्वागत फाटल्या दिसांनी फर्स्ट आमी फाटल्या हप्त्यांनी पुरा पळयलें देवाचें उतर अशें देवाचें पवित्र सभा म्हळ्यार कितें पवित्र सभा कोणात स्थापीत जाली कशी ती चलची ताजे पुरा कोण ताजे सांदे मागीर ताच्या म्हळ्यार जावंक पुरा पळोवप आदल्या पवित्र सभा स्थापन जातना पवित्र मेळून स्थापन जाली आनी तातूंत आपोस्तल प्रवादी सुवार्थेकार सभापालक हे पुरा हाचे विशयान तांचे विशयान सविस्तर आमी पळयलें थोडे विशयान पळयलें कित्याक तांची सेवा कितें म्हणून सांगून बस परतून आमी पळोवंक जाल्यार पवित्र सभेचे बुन्याद एक बुन्याद म्हणून आसा कित्याक पवित्र सभेचे मस्तक क्रिस्त म्हणटा बुन्याद जावन आसा कितें जावन आसा बुन्याद पास पवित्र सभेची ओके आमी सभार सांगती पवित्र सभेच्या विशयांत आमी आमच्या फाटल्या एपिसोडान आमी समजून खाण गेले आतांच्या एपिसोडान आमी पवित्र सभेची बुन्याद आनी मुखल्या एपिसोडान आमी पवित्र सभेचे शिकोवण खरी शिकोवण कित्याक म्हळ्यार खरी शिकोवण आज भोव गरजेची शिकोवण सभा वाडोवंक आनी सभा नितळ करूंक आनी सततच्या उजवाडाक सोलोवंक एक आदार जाता देखून पवित्र सभेची बुन्याद पवित्र पुस्तकांत आमी पळया फर्स्ट कोरिंथीयांक बरयल्लें 3रो वसूर ओळ 11 कित्याक येदोळस घाल्ले ते बुनादी शिवाय दुसरी बुन्याद कोणाच्यानी घालूंक नजो येदोळस घाल्ले ते बुनादी शिवाय दुसरी बुन्याद कोणेच घालूंक नजो दुसरी बुन्याद ना एकच बुन्याद देवान सभेक घाल्ली बुन्याद एकच जावन आसा जेजू क्रिस्त त्या बुन्यादा शिवाय दुसरी बुन्याद घालूंक ना जर तर त्या बुन्यादाचेर दुसरी बुन्याद घालता तर जाल्यार ती पवित्र सभा जावंक साध्य ना देखून जेजून एक ओपारी सांगला गे मातेवाच्या सुवार्थ्यांत 7व्या अध्यायांत आमी ओल्ड 24 पळयतना अवस्वर 7वा अवस्वर ओल्ड 24 पळयतना देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर कडफर बांदलेले एका बुद्धवंत मनशा बरी पावस वतलो आवत चडलें जड वारें वडलें आनी त्या घराक मारलें तरी तें कसलून पडूंक ना कित्याक ताजी बुन्याद कडफार घाल्ली जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळ्ळी ना तो आपलें घर रेबेर बांदलें एका हेड्डा बरी पावस वतलो आवत चडलें जड वारें वडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें घर कसलून पडलें अशें सगळें सत्यानाश जालें ओके हांगासर जेजू क्रिस्तान एक बुद्धवंत मनीस आनी एक एड्डा मनशा विशयान एक ओपारी सांगता जेजू क्रिस्त आतां थंयसर आमी पळयता सभेचो बुन्याद जेजू क्रिस्त दुसरी बुन्याद ना दुसरी बुन्याद घालूंक वच ना दुसरी बुन्याद घाला तर जाल्यार तें कितें जाता गे ह्या ओपारेंत आमी पळयता आतां रियल सभा म्हणून सांगल्यार बुन्यादेर बांदली सभा कडपाचेर बांदली सभा म्हणून सांगल्यार खऱ्या शिकोवण्यांत बांदली सभा जेजू क्रिस्तान कितें बरें शिसांक शिकयलें गे आनी तें जेजू क्रिस्तान कितें सांगलां तुमी वचून प्रगट करा म्हणून सांगलां न्ही गे जेजू क्रिस्तान 12 जाणां शिसांक आमी पळयता विंचून काडल्या उपरांत आमी पळयता तो दोंगरार वचून थंय ताका दोंगराचो एक शर्मा व्हडलो शर्मा आमी थंयसर पळयता मातेवाच्या 5व्या अध्यायांत थंयसर सभाक जाय जाली सगळी संगती थियोलॉजी व्हडली थियोलॉजी आसा थंय बायबल कॉलेजीस आसा शिकोवंक ते खरी शिकोवन थंयसर आमी पळयता सगळी लिस्ट 5वो अध्याय 6वो अध्याय 7व्या अध्याय म्हणसर सादारण एक 27 सब्जेक्ट जेजू क्रिस्त सभेच्या बुन्यादी विशयांत थंयसर उलयता हांगासर आमी पळयता जर तर एक सभा जेजू क्रिस्त त्या बुन्यादेचेर बांदिचे जाल्यार ताजी शिकोवण गरजेची देखून जेजू क्रिस्तान म्हळ्यार कडपाचेर बांदली घर म्हणजे सभा खंयचे गे म्हणून सांगला जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी ती उतरां पाळता त्या उतरा प्रकार जी येता तो मनीस कडपाचेर बांदल्या बुद्धवंत मनशा भशेन म्हणून सांगना अनेकलो मनीस देवाचे उतार आयकता आतां सभा जण देवाचे उतार आयकतात पूण देवाचे उतार तेणे स्विकार करनात देवाचे उतार तेणे पाळिनात तो मनीस पवित्र पुस्तक सांगता तो एका एड्डा मनशाक सारकें म्हणून
उपरांत बांदल्या उपरांत दोन्ही मनशांनी घर बांदले वय एकल्या मनशान कडपार बांदले एकल्या मनशान रेवेर बांदले ताजे उपरांत बांदून जाल्या उपरांत पावस आयलो वारें आयलें वादळ आयलें पूण एक घर तांदून कोसलालें खंयचें घर रेवेर बांदलेले रेवेर बांदलें आनी कडपार बांदलें घर देखून हांव 2 सभा आसात आमी पळयता एक सभा पवित्र सभा वय एक सभा पवित्र सभा बुन्यादेचेर बांदली सभा ती सभा जावन आसा जेजू क्रिस्ताक महिमा दिवची सभा आत्म्यान आनी सतान आराधन करची सभा ताज्या रक्तांत नितळ जाल्ली सभा ताज्या रक्तान मोळा घेतली सभा ताज्या उतरान नितळ जाल्ली सभा ताज्या आत्म्यान जल्माली सभा पवित्र आत्म्यान जल्माली सभा आनी नव्यान जल्माली सभा आनी विंगड जाल्लो लोक वो लोक कितें गे म्हणून सांगल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र सभा म्हळ्यार त्या शिकोवण्या प्रकार जी येता खऱ्या देवाचे उतर प्रकार जे येता आज सभार जण आसात सभा आसा अनेक सभा आसा हांवें पळयले कळ्ळें न्ही गे सभा आसा पूण सरके सभा खंयचे गे म्हणून आमकां घुसपड आसा सरके सभे विशयान आमकां घुसपड आसा देखून सरके सभे आमकां समजून घेतले जाल्यार पवित्र पुस्तक आमकां सरके सभेची जाणवाय दिता आनी त्या सभेचो बुन्याद जावन आसा जेजू क्रिस्त ताजे शिवाय दुसरें शिकोवण ना तर जेजू क्रिस्ताचे भायर वाट ना जेजू क्रिस्ताच्या भायर जिवीत ना जाल्या उपरांत आमी जर तर त्या सभेंत दुसरी खंयचीय संगती येता तर जाल्यार ती सभा पवित्र सभा न्ही जावं पुरो संत भक्त आनी संत भक्त कोणी संत मध्ये आयल्यार कोणी मध्ये आयला तर जाल्यार ताका मध्यस्थ केल्यार आराधन केल्यार ताका आंगवण केल्यार ती सभा न्ही कित्याक म्हळ्यार आतां मोरयेचें आमी बेस्ट एग्जाम्पल करून घेवचें तर जाल्यार मोरयेक आज आमी पळयता वर्ते रितीर स्थान म्हण आसा पवित्र पुस्तकान स्थान आनी तिका गौरव आसा कित्याक ती देव बेरेन तेणी जियेली स्त्री भक्तीपणान देवाच्या उतराक तिणें मान दिलो आपल्या सोम्याची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे ते जावन दी म्हणून तिणें कितलो वर्तो मान देवाच्या उतराक दिलो म्हणजे पवित्र पुस्तकाक देवाच्या उतराक तिणें वर्तो मान दिलो आनीक विशयान सांगचें तर जाल्यार आमी ती देवाक आराधन करचें आमी पळयता पवित्र पुस्तकान लुकाच्या सुवार्तेन आमी पळयता ती म्हणटा हांव सरस्वराक ओगलसिता सरस्वराचे आराधन करता हांव चरणदासी म्हणटा न्ही गे ताणें म्हजेर दया दाखयल्या बिरमत पावल्या म्हजें तें वर्तें आजापां विजमिता केल्यान म्हणून ती कोणाक आराधन करता तर आमी मोरी येतावन जाल्यार आमी पळयता तिजे तो एक बेस्ट एग्जाम्पल करून घेवचें तर जाल्यार मोरी कितें सांगता गे म्हणून सांगल्यार जेजूच्या विशयांत तो बुन्याद सभेची बुन्याद कोण क्रिस्त त्या शिवाय दुसरी बुन्याद घालूंक ना आनी कोलेसेकारांक बरयलें पत्र पयला वस्वर 18वें उतार वाचचें तर जाल्यार आमी कोलेसेकारांक बरयलें पत्र पयला वस्वर 18वें ओळ तस्त मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें आरंभ मस्तक कुडीचें म्हणजे पवित्र सभेचें तर पवित्र सभा क्रिस्ताची कूड आनी क्रिस्त ताका मस्तक आनी क्रिस्त तो करो बुन्याद थंय क्रिस्तागत आराधन जायची क्रिस्तागत महिमा जायची क्रिस्ताचें नांवत उंचुबारची क्रिस्तागत प्रगट करची आनी खरें शिकून कितें गे म्हणून सांगल्यार क्रिस्ता प्रगट करूंक नव्यान जल्मल्लो लोक पवित्र सभा तातूंत लोक जेजूच्या रक्तान धुवन नितळ केल्लो लोक कळ्ळें न्ही गे नव्यान जल्मल्लो लोक विंगड जाल्लो लोक आत्म्यान आनी सतान आराधन करचो देवाच्या आत्म्यान बरोवन देवाच्या महिमेन बरोवन देवाक आराधन करचो लोक ते त्या सभेक जावन आसा ती सभा जावन आसा क्रिस्ताची कूड आनी क्रिस्त जावन आसा मस्तक मुखार म्हणटा आरंभ वा पयलें फळ ज्यू जाल्ल्याचें देवाची खुशी अशी जाली ताचे ते आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची अळे जेजू पयलें फळ म्हणटा प्रथम जावन आमी हांगासर आमी पळयता न्ही गे आरंभ पयलें फळ जेजू क्रिस्त न्ही गे पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो दिल्लो जेजू क्रिस्त तर ह्या सभेचे पवित्र सभेची बुन्याद जावन आसा जेजू क्रिस्त पुनर्जीवनपण जाला पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो जेजू क्रिस्तान हर एका मनशाको लाग दिल्लो जेजू क्रिस्तान मात्र कित्याक म्हणून सांगला मोर्न ताजेर जैत व्हरूंक शकना जेजू क्रिस्तान मोर्नाचेर जैत वेला कोरिंथकारांक बरयलें आमी पयले पत्रांत आमी 15व्या वस्वरान आमी पळयता न्ही वर्स आमी तेंतान 54 आमी वर्स वाचचे तर जाल्यार मोर्नाचेर जेजून जैत वेलें
मोरणाचेर जेजून जैतवाला जैत वेले पातकाचेर जेजून जैतवाला जैत वेले शिरापाचेर जेजून जैत वेले पिड्याचेर जेजून जैत वेले आता जेजूचे कुर्साचे बलिदान आमी पळयता मरणाचेर जेजू क्रिस्तान जैत दिला पातकाचेर जैत दिला आमी पळयता पिड्याचेर जैत दिला शिरापातावन आतां जैत दिला तर हांगासर आमी आतां समजून घेवचें कितें म्हणून सांगल्यार पवित्र सभा म्हणजे तर जाल्यार पवित्र सभेचें मस्तक जावन आसा जी जेजू क्रिस्त मात्र दुसरे खंयचेंय तें मस्तक घेवंक जायना दुसरे खंयचेंय बुन्याद घालूंक जायना तेच आमी आतां बेस्ट एग्जाम्पल आमी खान गेले कित्याक म्हळ्यार मोरी एज्युकेशन आमी बेस्ट एग्जाम्पल खान घेता आसतना मोरीन जेजू क्रिस्ताक खंयच्या रितीर समजून घान गेले तेणें पूत म्हणजे पोतवय शारिरीक रितीन पोत शारिरीक रितीन पोत आनी एका आत्मीक रितीर पळयतना मोरये गोत आसले जेजू क्रिस्त कोण म्हूण सावन जेजू क्रिस्त सडवंदार जेजू क्रिस्त मनशाकुलाक बचाव दिवंक आयिल्लो सडवंदार कित्याक पोत सांग पयलें सांगता जेजूचें नांव दवरतना वो इस्रायल प्रजेक आपल्या पथकातावन वय मॅथ्यू 1:23 म्हणटा माथ्यो दवरतना इस्रायल प्रजाक आपल्या पथकातावन तो सोडवून दिता म्हणून सांगो जेजू क्रिस्ताचो नांव असो अर्थ सडवंदार सोडवून दिवन सो रक्षक जेजू क्रिस्त आतां आमी पळयता सोडून जायचे कित्याक सोडून जायचे मनीस मनीस ती अरे एक मनीस जेजू जल्मालो कित्याक तो जल्मालो पवित्र आत्म्या वरवीं जाल्यार मोरी आदांचे सैबाचित्त तिचे फाताक आशिल्लें देखो न्हू येस सोडून पवित्र सभेक पयलो पवित्र सभेक मान आनी स्थान दिजे म्हणलें खंयच्याक म्हणल्यार देवाच्या उतराक देवाचें उतार आमी ल्हान आसतना आयकलां देवाचें उतार हें म्हणून सांगचें आयकलां आमी वाकांनी तुका क्रिस्तांव म्हणटा पूण फस्ट प्रायोरिटी हायेस्ट स्टँडर्डाक जाय जे इगर्जेचें फावंडेशन सभेचें फावंडेशन देव मंदिराचें फावंडेशन जाय देवाचें उतार जेजून तें ओपारी म्हणलें उतरान बांदली सभा देखून एक संगणी अशी आसा गे जेजू क्रिस्त थंय शर्मावन दिता स्वर्थ प्रगट करता स्वर्थ प्रगट करतना एका स्त्रीक बारी बरें लागलें जेजूचो शर्माव जेजूची उलावणें मस्तू बरें लागून ती विजमेत पावली ती विजमेत पावन जेजू लागीं म्हणटा तुका पानो दिल्ली तुका कुशिंद तुका जल्म दिला आवय कितली ती बागी मरी विशान मरी बगीत आज आमी सगळे बागी जेजू क्रिस्ता कोण वळखता ताका आराधन करता आमी बागी न्ही गे आमी व्हरते सर्गींच्या राजान आमकां व्हरते एक बाग देवान आमकां फोव केला आमी सगळे सेंट आमी सगळे सांत आमी जिवंत सांत आमी वय मू जेजू क्रिस्ताक वळखले तर जेजून कितें म्हणलें जेजून थंयच कितें तिका करेक्शन केलें गे म्हूण सांगलां जेजू क्रिस्तान वय म्हजी आवय बागी म्हूण सोन ना बागी बागीस पूण जेजू क्रिस्तान कितें सांगलें गे म्हूण सांगलां तशें म्हणू नाका आचाकी व्हरते बागी कोण म्हूण सांगल्यार कोण देवाची कुशी करता देवाचे उतार आयकता तो ताच्याकी व्हरतो बागी म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलें उपरांत आमी पळयता अनेक संगती जेजून जेजू क्रिस्त केदाळे आवय बापायक ताणें मान दिला न्ही कालतो जावन आसलो आतां मरीक तर आमी त्या एंगलार आमी उलयना आमी सत लोकां मुखार हाडटा अनेक कडेन आमी पळयता जेजू शिष्य सांगाता देवाच्या राजा विशयांत उलयतात आसा तांकां शिकोवन दिवन आसा जेजू क्रिस्त शिसांक शिकयता सर्गींच्या राव शिकयता आसतना एकलो भायर येवन सांगता एकल्या शिश्या कडेन अशें शेताची आवय न्ही भाऊ तिका मेळूंक जेजूक मेळूंक आयल्यात म्हणून सांगता आसतना इमिडियटली जेजूचे थंय उद्देश कितें आयलो म्हूण सांगला हर एक मनशाक तांची दिश्ट सर्गी व्हरूंक सर्गीच्या राजा विशयांत तो आयिल्लो म्हजी बापाची कुशी करच्या खातीर म्हाका व्हरते देवान दिल्ले ते खान आसा ते कितें खान कितें म्हळ्यार हांवें सेवनचें खान कितें गे म्हूण सांगल्यार बापाची कुशी करची कितें जें म्हाका मिशीन दिलां गे तें फुलफील करचें म्हजो उद्देश म्हणसो थंयसर आल्या तुजी आवय तुजे भाव सांगता आसतना आमी पळयता न्ही थंय 13 वर्स म्हणटा जेजू सांगलें कोण म्हजी आवय कोण म्हजे भाव हांगासर आसा ते बापाची म्हजे बापाची कुशी करतात तेच म्हजे आवय भाव सोन आनीक गडीत आमी पळोवचें जाल्यार काना शारांत एक लग्न जालें काना शारांत लग्न जाल्ल्या वेळार आमी पळयता जेजूक थंय आमंत्रण हाडलें इन्विटेशन हाडलें आपोवणें हाडलें शिसांक आपोवणें हाडलें मोरी थंयसर हाडली आनी थंयसर पळयता आसतना त्या यहोदेच्या एका लग्नांत थंयसर एक उणेपण हाडलें थंय ज्यूस नातलो दाकासो रोस नातलो थंयसर आमी दाका रोस नातलो आतां थंयसर आमी पळयता दाकासो रोस नातल्या वेळार थंय कितें घडलें साबार हांवें थोडे जाणांनी शर्मा दिवचें आयकलां
मोरयन थंयसर आसारें केलें म्हणून सांगून मोरयन थंयसर आसारें केलें ह्या मोरयन वचून आपल्या पुताक सांगून थंयसर करिलें म्हणून आनी तांचे गडीत हांव अशें विवर्सीत गे थंयसर आसारें जावंक नंबर 1 कारण कितें म्हणून सांगल्यार जेजूक आमंत्रण दिल्लें त्या लग्नांत जेजूक तांणी इन्वायट केलें आज हर एका कार्यांत आमी पयलें इन्विटेशन दिवंक जाय ती जेजू क्रिस्ताक आमचें काजार जावं दी आमचें खंयचेंय कार्य जावं दी आमी कितेंय करता जाल्यार बायबल म्हणटा जेजू क्रिस्ताच्या नांवाच्या महिमे तुमी करण्यांनी जावं दी ह्या उतरांनी जावं दी कितें करतले जेजू क्रिस्तांवाच्या महिमे खातीर करा म्हणून आतां थंयसर आमी पळयता तांचे एक संप्रदाय रिती रिवाजा प्रकार थंयसर ज्यूस नातलो काजराक उणेपण जालें थंय शिश्य जालें आतां मोरी खंय येता खंयसर येता जेजू कडेन येता न्ही मोरी थंयसर जेजू कडेन येता कित्याक म्हूण सांगल्यार हांव अशें सांगूंक आयकता मोरी एक कळीत आसा जेजू आपलो पूत जाल्यार तो कोण म्हूण तिका कळीत आहलें जेजू क्रिस्त तो कोण ताजे वर आसार करता एखाद्या वेळा मोरी एक सखत आले मोरी एक तें करी येताले निजाय की 100% ट्रूथ ताकारोस मोरी एकच करी मोरी एक येताले सांगायचे गरज नासली करी येताले आतां तितले आमी मोरी एक मिरेकल जेजूच्या नांवान आमकां आतां करूंक पदवी दिल्या जेजून आतां मिरेकल करूंक जेजून आमकां जेजूचें फर्स्ट मिरेकल तें जेजून तें पयलें आसारें करून ताजी महिमा दाखयली म्हणटा पयलें पुस्तक काना शारांत पयलें आसारें करून जेजून ताजी महिमा दाखयली आतां हांगासर आमी पळयता मोरी ती कालते जाली देवाच्या उतराक विधेय जाली तिका देवाक आराधन करचें तें सत जानासली ती जेजू क्रिस्त कोण म्हणलें तिका कळितालें देखून ती सीद येवन जेजू कडेन येता जेजू कडेन येवन सांगता थंयसर दाकारोस उण आसा पूण जेजून इमिडिएटली जाप दिलें कितें म्हूण सांगल्यार बाये म्हजो हुस्को तुका येता म्हजो वेळ आनीक येवना देवाचो एक वेळ पूण जेजू क्रिस्त देवूत देवाची महिमा ताजे थंय सकत सगळें देवपण ताजे थंय आसा तरीके जेजू क्रिस्तन खंयचें जाल्यार ताजे कुशे प्रकार करूना देवाच्या महिमे खातीर केल्या उपरांत आमी पळयता थंयसर जेजून सांगलें शिसांक सांगलें थंयसर मांडे हाडले तातूंत तुमी उदक बरोवंक सांगलें आनी थंयसर मोरी एक उतार सांगता कितें म्हूण सांगला तो कितें सांगता तुमी तें करा तो क्रिस्त कितें सांगता तें तुमी करा म्हूण सोनो देखून आज आमी भोव गरजेचें कितें म्हूण सांगल्यार पवित्र सभेक मस्तक जावन आसा जेजू पवित्र सभा मस्त ताजी काल जावन आसा कूड जावन आसा क्रिस्ताची कूड जावन आसा क्रिस्त सभेचे मस्तक जावन आसा तर हांगा तर एक संबंध आसा न्ही गे कुडीक आनी मस्तक आमी पळयता एक लागशिल्लो एक संबंध आसा एक फेलोशीप आसा थंय एक कनेक्शन आसा न्ही गे देखून थंयसर पळयता जेजून सांगलें स्पश्ट आमी पळयता क्रिस्त जावन आसा सभेचो बुन्याद त्या शिवाय दुसरी बुन्याद घालूंक अवकाश ना आनी पवित्र पुस्तक सांगता क्लियर जावन क्रिस्ताच्या सभेक शिकोवन कितें म्हूण सांगलां देवाचें उतार आतां आमी देवाचें उतार पवित्र सभेची शिकोवणे विशयांत खरें शिकोवणे विशयांत कितें सांगता घेवन मुखल्या एपिसोडांत ते आमी पळया देखून थोडे सांगते येस आतां आमी पळयता म्हळ्यार आतां तितले मात आमी धर्मचक्रांत आमी पयल्या अवसरान पळयता सिसां सांगता मोरी आसली आमी मोरी आसली मागण्या सांगता पयल्या अवसरान पळयता न्ही सिसां सांगता जेजूच्या स्वर्गारोहण उपरांत वय सिसे शीत वय शीस जेजून तांकां सांगलें न्ही पवित्र तुमी राखून राव वेट करा म्हणून वय तेन्ना मोरी तांची सांगात आसली म्हण म्हाका तें पळोवंक मेळटा उपरांत पवित्र आत्म्यान बरली तांणी सगळी पवित्र आत्म्याच्या ध्यानान बरली तांणी ते सर बरले आमी पळयता आमी त्या देखून आमकां आज शिकोवण गरजेची शिकोवन भोव गरजेची शिकोवण म्हळ्यार संवसारांत जायती शिकोवण आसा जाल्यार देवाच्या उतराची गरज आमकां शिकोवण गरजेची कित्याक म्हळ्यार देवान पासून तुमी सांगलें म्हळ्यार फावंडेशन म्हळ्यार बुन्याद ही बुन्याद सोडल्यार दुसरी बुन्याद गेल्या फुडलें कित्याक दुसरी बुन्याद गेल्यार कितें जाता पासून आज आमी पळयता न्ही आतां जायते आतां म्हळ्यार आतां आमी सांगता आमी फटे हें पळय दवर न्हू ताका देव म्हण आडपट्टे आसात ते सारकें ही भाशा ना देवाचें उतर आतां पुरीस दवर न्हू या खंयचे काय म्हणटात मुर्ती दवर न्हू तेंच देवाच्या पवित्र सभेची बुन्याद कितें म्हळ्यार आतां आमी देवाचें उतर म्हणून सांगलां हांवें देवाचें उतर कितें म्हळ्यार आराधन देवाक दिवची महिमा पवित्र सभेचो एक मुख्य उद्देश
कितें म्हणून सांगला आराधन वय मू आतां पवित्र सभेचो आराधन करचे ताका वस्त जाय पासून ना ना आराधन देखून हांव आतां सांगूंक आशिल्लें कितें म्हळ्यार पवित्र सभेचो मुख्य उद्देश कितें म्हळ्यार सर्गींच्या देवाक आराधन आराधन करूं देखून जेजूनी समार्य स्त्रीचे विशीं आमी थंयसर आमी पळयता जेजू सांगता देव जावन आत्मो जोचे 14व स्वर 24 वर्ड म्हणटा देव जावन असो आत्मो देवाक आराधन करतले आत्म्यान सतन आराधन करचे म्हणून सांगता आसतना आत्मो म्हणटना न्यूमो म्हणटा न्यूमो ग्रीक वर्ड न्यूमो म्हणून सांगल्यार भितरल्या मनशाक आनी देवाक असो संबंध भायर न्ही आराधन म्हळ्यार भितरल्या मनशाक अंतस्करणाच्या मनशाक आनी आमच्या आत्मीक मनशाक आनी देवाक आराधन थंयसर देवाक आराधन करूंक आत्म्यान म्हणटा आसतना आराधन करतना ते खंयचे एका फोटोची गरज ना ते खंयचे एका कुर्साची थंयसर गरज ना खंयचे एका मुर्त्याची थंयसर गरज ना कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान आमी पळयता मुर्त्या पुजेच्या विशयांत जेजू क्रिस्तान शिकोवन दिल्या पावलांनी आमी पळयता न्ही आत्यानंत मुर्त्यो पळयता आसतना फावलान ते मुर्तीक आराधन करतल्यांक तांकां खरें शिकोवन दिवन तांकां भावार्थाचें सता काडलें आमी थंयसर आमी पळयता कित्याक म्हळ्यार फॉर एग्जाम्पल आमी कीर्तनकार कितें म्हणटा कीर्तन नूर अध्यायान एका मुर्ते विशयान तो कितें जाणवाय दिता दोळे आसात पळोवंक शकना तोंड आसा उलोवंक शकना कान आसा आयकूंक शकना हात आसात पांय आसात जीव ना तातूंत जीव ना आनी ताका आराधन करतले मनीस मेल्यात जीवनातले ताजे भशेन देखून देवाक आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आराधन करचें म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा आनी सतान अलेथिया म्हणले वर्ड आसा ग्रीक वर्ड अलेथिया सतान म्हणून सांगल्यार कितें म्हणून सांगल्यार जेजू क्रिस्त सत जेजू क्रिस्त सत आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तुमी सत जाणा जाल्यार ते सत तुमकां शुल्क देत सत कितें म्हणल्यार देवाचे उतार सता वरी तूं तांकां पवित्र कर तुजी उतार सत तर आज आमकां देवाक आराधन करचें जाल्यार देवाच्या उतरांत आवडून आमी सत समजून घेवची एक उतार सांगता देवा लागीं येताले देव आसा आपणाक सोदतल्यांक प्रतिफळ दिता म्हणून पातयेवचें गरजेचें इब्रू 11:7 म्हणटा 6 म्हणटा तितले पातयेन वय बरें देव वस्तूंचेर आसा म्हण न्ही ना ना देव आसा कित्याक सगळे संवसार आसला ताणें येस येस हर एक येताले रचलो देव आसा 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 तातूंत आसा म्हण आमी पातयेवन ताका उतार आमी आतां हांगासर देव आसा कित्याक म्हळ्यार तो ओमनी प्रेझेंट तो सगळे कडेन आसा देव न्ही सर्वभौम म्हणटा ताजें नांव एल शॅडाय म्हणून सांगल्यार सोर पदवेदार देव सगळे कडेन आसचो देव तो वस्ती करचो देव तो आकाश ताजें सिंहासन वय पांयाचें म्हणे आतां मुर्तेक म्हणटा आसतना आमी पळयता देवाक आराधन करचें म्हणटा आसतना आमी खरें शिकोवणाचे विशीं आमी पवित्र सभेची बुन्याद जेजू क्रिस्त आनी शिकोवन ताजे उतार त्या उतरा प्रकार घर बांदिचें म्हणटा तें घर मात उरता कडपार बांदलें घर तें घर मात ताका महिमान दिता त्या घराक मात पाल्यार तो येता कडपार बांदल्या घराक मात त्या मात येता हे कोसळ्या घराक येवंक जायना तर आज आमी देवाच्या उतरांतल्यान विमर्श करचे आमी ताळकण बळजे मुजें घर खंयचें म्हजी सभा खंयची पवित्र सभा गे हांव खंय आसा ह्या सभेंत आसा रेवेर बांदल्या सभेंत आसा गे ह्या कडपार बांदल्या सभा जेजून सांगलें हांव म्हजी सभा बांदतलें म्हणलें तूं पेद्रो ह्या कडपाचेर म्हजी सभा बांद हें कडाप जेजू क्रिस्त हें कडाप बुन्याद ताजे शिवाय दुसरी बुन्याद ना तर हांगासर आमी पळय एकलो जर तर मुर्त्यांक आराधन करता तर जाल्यार ती मुर्ती ताका खंयसर तावन मेळटा तो पयशे दिवन एका अंगडेक वचून तो मोळाक आमी पयशे दिवन देवाक घेवंक जायना इतलो सर्ग आनी संवसार देवाक आमी इतले ल्हान ल्हान रुपणे करून ताका दवरूंक जायना आतां आमी पळयता पळय आमकां इल्ली तर जाल्यार जाणवा तेजे एक मुर्ती केल्या आमी ताका उजवाड दिलो ताका कॅन्डल पेटयले फुलां घाले आराधन केलें तेंच पाल्यार सकलो पडून फुटल्या उपरांत आमी सरनींत झाडू मारून भायर उडयता आमी तर पयलीं आमी देव म्हूण ताका मान दिलो फुलां घालें मोळादीक फुलां दिलीं कॅन्डल दिलो उजवाड दिलो सगळें आराधन केलें आतां आमी तें जाण धूळ म्हणसून आमकां कळटा देखून उपयोग ना देखून देवाक आराधन करतले आनी आत्म्यान आनी सतान आराधन करचें म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता तेंच म्हळ्यार देव आत्मो देवाक खंयची गरज ना खंयची गरज ना खंयचे रुपण्याची गरज ना खंयचे रुपण्याची गरज ना खंयची वस्तूची ताका गरज ना तो सांगता हें सगळें म्हज्या हातान जालें आमची सेवाची ताका गरज ना सर्ग आनी संवसार सगळो ताणें सर वस्तू ताणें रचला म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा थँक्यू भास
देव बरें करपा आसता तुमकां आमच्या आसरे टीव्हींत येवन पवित्र सभा ह्या विशयांत सविस्तार तुमी देवाचे उतर आमकां आमच्या विक्षकांक दिलें कित्याक म्हळ्यार फावंडेशन बुन्याद आज बुन्याद कोण म्हणून जायत्यांक उरना खंयच्या खंयच्या बुन्यादीर बांदून मागीर वारें वादळ आयल्या कुठे कसलो परिस्थिती आसा त्या देखून क्रिस्तत बुन्याद क्रिस्तत मस्ताक आनी क्रिस्तत बुन्याद जावन आसा न्ही त्या देखून ह्या क्रिस्ताक तुमी बुन्याद क्रिस्ताक तुमी लोकांक दाखोवन दिलें त्या देखून देव तुमकां आशिर्वाद करून दी तुमकां तुमचें कुटुंब तुमची सेवा आशिर्वाद करें देव तुमकां विशेष आशिर्वाद करून दी मोगाच्या आसरे टी विक्षकानो तुमी पळयलें देवाच्या उतारा विशयांत पवित्र सभा ह्या विशयांत आमी उलोवनी आसा खंडीत जावन बुन्याद जावन आसा जेजू क्रिस्त बुन्यादी तसो मस्ताकी तसो आमी ताजे कुडीचे सांदे जावन आसता देवाच्या उतारा सांगता त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी खंयचेर आमची बुन्याद पडल्या आमी पयलें पळयचें कित्याक म्हळ्यार आमची बुन्याद खडपाचेर पडल्या की ह्या रेवेचेर आमी गेले कित्याक रेवेच्या बुन्यादीक कसलोच म्हत्व ना कित्याक म्हळ्यार वारें वादळ येता तें कसलो आनी ताजे विशयी कोणी पळोवंक पळय ताजे विशयी कोणी विचारूंक विसरना एखाद्या वेळार खडपाचेर तुजी बुन्याद म्हळ्यार क्रिस्ताचेर खऱ्या उतराचेर देवाच्या उतराचेर तुजी बुन्याद घाली जाल्यार ती बुन्याद केन्ना हालची ना आनी त्या बुन्यादी काल्यां कितें आसा म्हणून सांगल्यार सस्ताचें राज आसा त्या देखून मोगाच्यानो तुमी देवाचे उतर आसरे टीव्हीन पळयत आसात आनीक पळया कित्याक आनीक सताचे देवाच्या उतरा विशयान आमकां वाडोवंक आमकां जायतो अवकाश आसा आनी आमची उद्देश आसा हर एकल्यान सत जाणां जायचें आनी सता मुखांतर तुमी सुटका जाय आनी देवाचें खरें उतर तुमी काणयोन सर्गाच्या राजाक तुमी सोडचें म्हूण सांगून मोगाच्या येदोळ पर्यंत तुमी आश्चर्य विक्षण करनासत आनी मुखल्या कार्यक्रमाक परत आमी तुमच्या मुखार येता तेजो आमचो विक्षण करा आसरे टीव्ही धन्यवाद तुमकां